amka burkay tevata koi tu charachar urun pavoy tu dunya shivitatu dunya amka burkay tevata koi tu charachar Babache, Pudache, and Povidat Michinavin, Service Podum Che, Savayasun, Ais Vishoy, Sogle Bed Utrun, Nove Muniskur Nirman Kurung, Amchishi Rao Jisu. Ais Sur Vishoy, Amchishi Rao Jisu, and Ayanani. Stay with us, Lord. Tiami Lukaci Shupartamanan 24-29. And it's Bispan Vitsun Karla Vishoy. So Glaki Amchi Mahadiosizin or Nial Kurung. So Makuya, Bed Ahat, Division Ahat. And Thode Hat, Tale Zaitizan Ha, J. Exar Kurpi. And Zaitizan Ha, dispute करूं शकतात बरे जाल्ले नाका एकवट जाल्लो ना कारण आनी हे कोणे केले हे देंवचारान केले फूट घाली आदाम एवेमध्ये देवामध्ये आणि आदामामध्ये आणि एवेमध्ये फूट घाली देंवचाराक नाका एकवट देंवचाराक जाय दुश्पट भेद पण जेजू जिवन जातूस जेजून पवित्र आत्मा धाडलो सगळ्यांक एक केलें सो आयज बाबून आमी मागुया हे भेद उतरून म्हणजे ओवरकम करून आमकां आमी नवी मनशां जावंक फॅमिलीन आमच्या समुदायान आयज दीस लिटर्जिकल एनिमेटर्स कोणें कोर्स केलो ओल्ड गोवा तांकां हे मीस हांवें पळोवंक ना कितलीं जाणां आहात ती पूण म्हाका दिसता अजमासान आतां नदर मारल्यार ओत कशी आहात जायतीं जाणां आहात लिटर्जिकल एनिमेटर्स देवाक अर्घ आठोवया देवाक तिनवसुया आनी तांची बसत आमी मागुया And Father Bedam Chisang Devaji Boxine Magun Sukli Munia Ao Patki Sur Padira Devar and Tumka Babanino Masukuria and Saran Sankta Monan Chudun Donan Sarun Vaitaran Banisudun Avisaiti Patka Kelan Amazo Prad Amazabura Prad Episode Bagian Sudan Sankwan Marie Sokle Tani Vakta Machikadiram cha Sarvispara Devalagi Sur Padvedati am Chipatka Boksun Kaniam Kasasha Jivita Pong Somya Kakutkur Somya Kakutkur Somya Kakutkur Somya Kakutkur Krista Kakutkur Krista Kakutkur Krista Kakutkur Somya Kakutkur Somya Kakutkur Somya Kakutkur Somya Kakutkur Pratuya Goras Semagat Babino
आनी संवसारा पासत मागात कितलेच कडेन लँडस्लायड जाता धरण काम जाल्यार बुडून गेलां सगलें इंडियेंत आनी गोंयांत तशेंच आनी आतां बिलां आयल्यान पण भुंय दरेपेंत लोकांक भुंयेचो उगडास आयलो सो भुंये पासत मागतात ती कोणाक दिवची आनी कोणाक दिवची न्हय पळय ती ते खातीर आमची भुंये पासत आमी मागुया देवा कडेन सावाचें आमचें पुर्वजांनी आमकां दिलां पळय तें आमी सांबाळूंक दुसऱ्यांनी एनक्रोच करून तें चोरूं न्हय आपणाच्या नांवार करूं न्हय हे आयचे दिसा बाबा भयणो कोतकोत्यान मागात ओल्ड गोवा जालां दिल्ली जालां सगळे कडेन इगोर्जी सुवातो अश्यो वाऱ्या विक्रेक पडलेल्यो आहा तसोच गव्हर्नर पासत मागात इंडियेचे गव्हर्नर पासत आनी गोंयचेय गव्हर्नर पासत बरी लिडरशीप तांणी आमकां दिवं देवा आमच्या बापा तूं बावरताचो उसवाड आनी आत्म्याचो गवडी तुज्या शिरल्यांक उतरून छोरोंक आनी देखीन चलोवंक भाग्यवंत कायतानाक पवित्र सभेक तुवें दिलोय ताचे विनवणेन ताणें उतरान केल शिकलो येयल्लो तो बोवाड सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली सरींची वाट धरूंक आमकां फावो कर आमच्या स्वमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खोलो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता रासूच चलयता ससच्या सस्न लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप मोजेसाक खुश लोकांतले एके बायले कोडे घेतली विशीं कित्याक एके खुश बायले कोडे तो लोक जालो मिरियम आनी आरोन ताचेर आड उलोवंक लागली तांणी म्हणलें मोजेसा भायर सरस्परान आनी कोणाक कोडेच उलोवंक ना काय आमचेय कोडे तो उलोवंक ना सरस्परान हें आयकलें मोजेस एकदम खालती विनम्र आसलो प्रितमेचे वय सोर मनशा परस अदीक विनम्र काळजाचो अवचितूच सरस्परान मोजेसाक आरोनाक आनी मिरियमाक म्हणलें तुमी तेगाय जमातीच्या तंबून यात ती तेगाय गेलीं आनी सरस्पर एका कुपाक खांब्या रुपान देंवलो आनी तंबूच्या दारार उबो रावलो आरोनाक आनी मिरियमाक ताणें आपयलीं आनी तांणी दोगांय फुडें सरलीं सरस्परान म्हणलें आतां म्हजें उतरां कान दिवन आयकात तुमचे मदें कोणूय प्रवादी आसा जाल्यार हांव ताका एका दर्शनान म्हजी ओळख दिता आनी सपनांत ताचे लागीं उलयता पूण म्हज्या सेवकाक म्हज्या बाबतींत अशें न्हय तो सदांच आसा म्हज्या घरान हांव ताचे लागीं हुमाण्यांनी न्हय पूण उक्तेपणीन तोंडा तोंडीन उलयता आनी तो सरस्पराक रूप पळयता म्हज्या सेवकाक म्हज्यासाक आड उलोवंक तुमकां कशें पुटवलें सरस्पराचो राग तांचेर पेटलो तो तांच्या सरशिल्लो कडसरलो आनी तंबू वेलें खूब सोडून वेतोच मिरमा कोडे फुटलें कोड फुटलें आनी ती बर्फा भाशेन सारकी धवी फूल जाली आरोनान मिरमाचेर नदर मारली आनी तिका कोड फुटलां तें ताका दिश्टी पडलें आरोनान मोजेसाक म्हणलें म्हज्या दोनया म्हाका पाव नेनारपणान आमी पातक केलें ताची खास्त आमकां लावं नाका त्या पातकाचो गुन्यांव आमी वळखून घेता अर्दी कूड कुसलोली आसून आपल्या आवयचे कुसप्यांतलो भायर सरतलो मेल्ल्या मनशा कुडी भाशेन मिरमाची कूड करूं नाका मोजेसान सरस्पराक उलो मारलो देवा हांव तुजे लागीं मागता तिका बरी कर देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर जबाब आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर काकलूत चारा देवा काकलूत करून दाखय भोव कनवळ्या देवा गुन्यांव पुसून उडय पातकाचें खत धुवन म्हाका नितोळ तूं कर रेबडांतलो काड म्हाका निर्मूळ करून दवर जबाब
आमी पातकी साहेबा आमची काकलूत कर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव ओळखून घेता. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार ठेवता. तुजें चुकलां साहेबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें साहेबाक केलें. आमचो जबाब, आमी पातकी साहेबा आमची काकलूत कर. निर्मळ काळीज रचून घाल अर्द्यांत म्हज्या, थीर मन घडोवन देवा. परतून तूं दी म्हाका तुजे कडचो म्हाका, तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो साहेबा काडूं नाका. जबाब, आमी पातकी साहेबा आमची काकलूत कर. सगळीं उबी रावया. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. Hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पोद तुमची सव्यास मार्को पोरमोनी जेजू क्रिस्ताची शुभवर्तमान महिमा तुका सुमिये. बेतसायदाक पावतूच एका कुड्ड्याक ताची सोशी आडातात आनी ताका आत लाय म्हूण मागतात. आनी ताणें कुड्ड्याक आत धरून ताच्या गांवा भायर व्हेलो आनी ताच्या दोळ्याची तिपी उडोवन ताची हात दवरून कितें तरी दिश्टी पडटा काय म्हूण जेजून विचारलें. आनी ताणें म्हळें ताका नदर येवंक लागलेली. अशें म्हळें, झाडां कुशीं पूण चल्ल्या भाशेन मनीस म्हाका दिसतात. ते नव्यान ताणें आपले हात ताचे दोळ्याची दवरले आनी ताका नदर आयली. तो बरो जालो आनी सगळें ताका नितोल दिसलें. आनी ताका घालत हाडून ताणें म्हळें, ग्रामांत भायर भितर सरूं नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे. भाव भयणींनो, आयज विशय आमचो एकवट आहा आनी दिसपटूय आहा. देर इज युनिटी एंड डिसयुनिटी. देर इज युनिटी एंड डिफरन्सीस. पूण देव आमकां शिकयता की आपणे मानमेंत दिला, आमकां मोगाचो मानमेंत दिला, द कमांडमेंट ऑफ लव. आनी कमांडमेंट ऑफ लव इज द हार्ट ऑफ ऑल रिलीजन. मोग काळीज सगळे धर्माचे. आनी चड करून आमचे कॅथलिकां. कित्याक जेजून आमचो मोग केलो, जेजून आपलो जीव दिलो, जेजू जिवन जालो आनी जेजून शिसांक एकठांय केले पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी धाडले मोगान. सो एक एक शीस जो आसलो संवसारान ताणें मोग शिंपडायलो. आमकां बार्तोलोमेव आनी तोमास आयलो. कितें दिवंक? रिलीजन दिवंक आनी मोग आमकां दिवंक. सो मोग बाबून आमकां एकवट हाडटा. त्या पासून आमकां चीट म्हणटा, द कमांडमेंट ऑफ लव इज द हार्ट ऑफ एवरी रिलीजन. सो हें आमच्या सान कायतानाच्या जिवितान जालें. ताणें एक पंगड पळयलो, एक ग्रूप. आनी ते ग्रूप बरो नासलो, डिसरेप्यूट ते इंग्लीश भाशेन म्हणटा. आनी म्हणटालो जाल्यार हेंकां आनी कोण जॉयन जातलो? लोक उलयता, लोक सांगता, लोक तांकां किकोत करतलो. त्या ग्रुपान भितर सरलो पाद्री कसो. आनी ताणें तांकां एकठांय केले पवित्र आत्म्याच्या बळान. तांकां सांगलें, आमी जिवया, गॉस्पल वॅल्यूज जिवया, बेर आमचो हें करुया, दुसरे आमकां पळयतात वायट म्हूण, बरे भशेन जिवया, आमचेच याज्ञीक म्हूण बरे भशेन जिवया,
पाद्रींकूय एकठांय केले, बरोबर, तूंय येता, ते जिवीत तांचे पळोवन ते एकठांय जियेले. तेव्हा आमचो पाद्रेवास पासून आमकां बाबण्णो एकातीक हे आमी म्हणटा रिलिजियस ऑर्डर घेनासले, एकातीक भायर दवरताले. जेवा आयलो आनी ताणें पळयलें पाद्री एकठांय जाल्यात, जेरेमियास वो ओल्ड गोवा एकठांय जाल्यात आनी जियेतात बरोबर, कित्याक दुसरे तांकां घेनात, आमी या, आनी ताका एकठांय घेतलो भितर आनी सर वडील केलो. तेव्हा ते म्हणटा ऑरिटरीयन ऑर्डर इज द फर्स्ट एशियन ऑर्डर, रिलिजियस आमी म्हणटा कॉंग्रिगेशन, कम्युनिटी स्टील बेटर. सो बरोबर जियेले. कोणें म्हणलें ताका, अरे तांचे बरोबर कित्याक वेताय तूं, ते पीपल ऑफ डिसरिप्यूट, ते पिड्यार केलो ताणें जिवीत, जॉयन जालो, कित्याक ताणें बरेपण पळयलें मनशाच्या जिवितांत, तांच्या जिवितांत तांचे ग्रुपान ताणें बरेपण पळयलें. आनी दुसऱ्यांचे तर आयकल्लें जाल्यार तो ग्रुपान जॉयन जावचो नासलो, कित्याक तो कांय ताण आस्तीक मनीस, शिकलोलो मनीस. सांगलो तुमकां कॅनन लॉ केला 24 वर्सांचे पिरायेर, मागीर तुका आमचो सिवील लॉ केला. इतलो शिकलोलो, कोण म्हणूंक लागलो ताजो बेजो चलो ना, हें ताच्या घरा लागचें आयलां आसतलें, पूण तो जाणा की आपूण भितर सत्तलो म्हूण. हेच भाव भयणो शीस जेजून एकठांय गेले ते. आमच्या सिवी प्रमाणे एकूय शीस आमचो शीस जावपाचो न्ही. आमी तो जेजू जाल्ले आनी देवान आमकां सांगलें तुका जाय तें विचून काड, आमी सगळे बरे पळय परफेक्ट पळय आहा पळय तांकां विचून काडटले हांव. पूण आयज भाव भयणो पत्तें जालां. आयज पयशी गव्हर्नरान पयशी, पंचायतीन पयशी, कम्युनिटीन पयशी, खंयच्या ग्रुपान पयशी, कोण शिकोवंक ना तो वचून जॉयन जाता. आमचे हातून लिडरशीप पळय सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आनी सगळे संवसारान, हे थोडे फावटी शिकूंक ना ते वयर सरलेत. कोणाच्या हातीन हेल्थ दितात, कोणाच्या हातीन लॉ दितात, कोणाच्या हातीन कितेंय दितात, आनी असली दुस्पूट भाव भयणो आमची जाल्या, दुस्पूट आमची जाल्या. आनी आमी भाव भयणो आमच्या जिवितान आमी जायते फावटी तो म्हणटा तो मोची मोची मोची, तो मोची अशी वचना आमी. एका खेड्याक लागून, इल्लेशे गामींक लागून आमचो मोचो तुट्टा, पूण आमी मोची मोची म्हणटा. कोण नुस्तें विकता ताका आमी हारवी हारवी म्हणटा. तो हारवी तो नुस्तेकार, पूण आमी नुस्तें खाता ताजें. हांव तो म्हणटा तो मीठकार, अरे तो मीठकार, काय कित्याक जाय आमकां आमची मीठ सदां उजार करताय तूं, डेली मीठ घालताय तूं. तो दोरशी मरे, दोरशी तो आमची फावो न्हय तो. पूण शर्टां शिंवताय तूं ताची लागची. कोण जाणा फॅक्टरीन कोण शिंवता पळय तुजी शर्टां पॅन्टां इस्तीत. म्हजो बापूय दर्जी टेलर, आयज ताका फॅशन डिझायनर म्हणटले आहले. ही वूड बी कॉल्ड अ फॅशन डिझायनर. आनी तातूंत आमकां वयर काडल्यात. ना तो दूद वालो, ते दूद तूं पियेताय. तो कामदार, कामांक तूं आपयताय ताका. आनी भाशेन भाव भयणो आमी जायते फावटी कितें जाता आमचे मदीं फूड्स पडटा. हो तसो ब्रँड केलो, तो तसो, हो असो, तो तशें, तें तशें, ताका पयस दवरया. जेजून हें करूंक ना. तूं हारवी मरे, तूं यो, तुका पयलो पाप साहेब करता. तूं सायमन झॅलट मरे, तुका झगडी रेवल्युशन करूंक जाय न्ही, तूं यो भितर सर. तूं माती यो न्ही, तूं टॅक्स कलेक्टर मरे, हांव तुका टॅक्स कलेक्टर कसो पळयना, हांव तुका एक ह्युमन बिईंग कसो पळयता. हे म्हजे फाटल्यान. तूं हो जॉन शिकलोलो मरे, तूं शिकप तर म्हाका तुजी गाडी जाय. हे भशेन शिसांक एकठांय केलेत. शिकलेल्यांक आनी शिकूंक नासलेल्यांक वेगवेगळे आमी म्हणटा प्रोफेशनल्स तांकां एकठांय केले आनी कितें दिलें, स्वास सोडलो पवित्र आत्म्याचो. होली स्पिरीट दिलो तांकां, एकपणाचो आत्मो दिलो. आनी ताका लागून ते एकठांय जाले भाव भयणो.
सायमन सॅलट आनी पेद्रू एकामेकाचे गमटी कातर पाहिजे. आयज पवित्र सभा आमची खंयचो लोक बाब न्हू हे बोटीचेर आहा, आमच्या पाप साहेबा बरोबर आहा, बिल्यांव लोक आहा, खंयचो लोक आहा. तातूंत माद्री आहात, तातूंत पाद्री आहात, तातूंत मार्टर्स आहात, तातूंत सेंट्स आहात, तातूंत दादले आहात, तातूंत तुमचे भाशेन बायलो आहात, तातूंत भुरगीं आहात सेंट डॉमिनिक साविये भाशेन, ते बागेन तेरेजा भाशेन, ट्रिजा भाशेन सांतिनी, गो बायलां आहात सांत. ही भाशेन आमची पवित्र सभा एकपणान चलता भाव भयणो. भेद आहा होय आनी ना, डिविजन आहा होय आनी ना, पण तरी आसतना आमची पवित्र सभा चलता. त्या पासून आमचो धर्म जावं उपकारना कॉज ऑफ ह्युमन सफरींग. धर्मांक लागून पळयात बाब भयणो कितलीं केस्तांव जातात पळय ती. आमी एवढे तांकां बोट दाखयता, आमकांच बोट दाखोवया. कितें जाता तें आयर्लंड प्रोटेस्टां मध्ये आनी कॅथलिकां रोमन कॅथलिकां मध्ये आदी आनी आजुनूय आहा. पळयात आमचे मध्ये रिफॉर्मेशनिस्ट आहात, रोमन कॅथलिक्स आहात, कितली फुटी आमचे मध्ये आहात पळय त्यो, कितल्यो इगोज आमचे मध्ये आहात पळय त्यो. पूण पाप साहेबाचे खाल, बिशपा खाल आमी एकपणान जियेता. त्या पासत आमी दुसऱ्यांचो गूण, दुसऱ्यांचे प्रोफेशन आमी एप्रिशिएट करूंक गरज. एप्रिशिएट करूंक गरज. तो कोणूय जावं, देव ताका आपयता. आनी ते खातीर बाब भयणो आमच्या जिवितान आमच्या हातून तकलेन डिविजनां जाल्यात. ताकाच बरें करुया, हांकाच बरें करचें न्हय. हें कित्याक लागून? कित्याक हें बरें न्हय, जीब बरी न्हय, जीब दुस्पट घालता. जीब असलो उजो आनी खंय पेटोना संवसारान. आनी ही जीब सांत कायतानाचेर आड पळय उलयताले पळय तांणी केलें. ते वाटेन आयलेच आनी ताजी इगोज उजो लावन उडयलो, ताजी कोयंता उजो लावन उडयलो, गोट्टान करून उडयलें. तांकां पडून वेचे पडले वेनिसाक. आनी थंय कोण एका बऱ्या भाग्यवंत पाद्रीन तांकां आदार दिलो कोयंत बांदपाक. तूं उसो लाय आमच्या इगोर्जांक, तूं उसो लाय आमच्या घरांक, तूं उसो लाय आमच्या धर्मांक, तूं उसो लाय आमच्या खुर्सांक, तूं उसो लाय आमच्या कपेलांक, तूं उसो लाय आमच्या बायबलांक. दुसरे वाटेन आमकां ह्या वद्दान जिवीत मेळटलें. आनी हेंच जेजूच्या दुस्मानांनी केलें. मारुया ताका, खुर्सांत उडया ताका, तोपया ताका बाल्यान. पूण जेजू कितें जालो? तिसऱ्या दिसा जिवन जालो. आनी हो तो पळय बालो मारतालो, ताका आपलो शीस केलो. हो दुस्मान पळय ताचेर कुशीन बालो मारलो, ताका आपलो शीस केलो. हें जेजूच्यान घडोवन येता, तें आमच्यान जायना. आनी ते खातीर आमी उलो मारूंक जाय बाबा न्हू जेजू कांयचे दिसा. हे सगळे भेद आमचे कॅथलीक धर्मान, रोमन कॅथलीक धर्मान आहात साहेबा एकवटान मेळ. आमचे 7 वाडे आहा ह्या हातून बसतळे. आर वी टुगेदर? ओ नो? म्हाका कित्याक पडलां त्या वाड्याचें? जायते जाणां म्हाका पडलां. तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण. कितें दूख जाता तें मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्टाक जाता, गुडाट कुडीक जाता. हांव गुडाट कुडीचो वांटो. सो एकवटान भाव भयणो आमी वावरया आनी पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागुया साहेबा एकवटाचें दार आमकां आयज उगड. ओपन द डोर ऑफ युनिटी फॉर अस. आनी बी रावन थोडी मागणी आमी देवाक
बारुया पयले सुवातेर आमी मागुया आमचे लिटर्जिकल एनिमेटर्स आतां 1917 म्हयने 18 म्हयने जाले ती वावुरतात अजून हांवें कोमया दिवंक पावंक ना भाव भयणो फेब्रुवारी मार्चान दिल्लो तितलोच सो मागुया तांच्या गोरकानांक गोरकानींक भुरग्यांक देवान एकपण तांकां दिवंक मागुया आमच्या सगल्या वाड्यांक समुदायांक एकवटान आमी जियोंक जेजूच्या एकपणाचो बावटो उबोवंक मागुया आमच्या घरांनी आमच्या गरब्यांनी एकवट दुस्पट येता तेन्ना पवित्र आत्म्याक उलो मारून एकवटान जियोंक मागुया आमचे कितल्यो संस्था आहात आमच्या इगोर्जीन मागीर आमचे विलेजीन आमच्या गांवांत कितलेच हे आसात ग्रूप आसात बारबर आमी जियोंक मोगान आमी जियोंक जायते फावटी आमचे फुडारी आहात पळय ते संवसाराचे सरकारी ते दुस्मानकाय घालतात लोकांचे काळजान तांचे बसत मागुया मागुया आमचे ऑलिंपिक्साक टोकियो गेल्यान जायते जाणां तांणी वावर करून जिखून येवंक सायबीन मागीर तूं एकवटाची आवय तुवें सगळे शिसांक एकठांय केले कोण कोण खंयचो मागीर तूं सोजमली तांकां तुवें बक्षिल्लें तांकां तुज्या पुताक ताणें विकून उडयलो सगळो जिव हांव तुजे बरोबर आसलो पूण जेन्ना ते आयले तेन्ना तुवें तांकां बक्षिल्लें तुवें तांकां पयस केलें ना वेंगयलें मोगान वेंगयलें आमकांय मागीर मोगान वेंगय आनी सगळीं मागणी बाबाच्या पांयशी पावय नमान मरे कृपेन बोलले सरस पोल दियेता आयसा Posremaren sudev, ani sudev tuझा पूज येशू भगवंती मरे देवाची माये बाबा आमची मागणी आहे क्रिस्त आमच्या सुमेरवी Uçu baba namçı balidan sırpı dağda baba pak manda da sle zaman maka सरस्वरा तुझ्या बाळगताचे उगडाशाक व योद्न समर्पण तुझ्या थोरपण आमी ओळखून घेता आमचे गुवळ्या खाल तुझ्या मोगान शिवन आमकां आदार दी क्रिस्त आमच्या सुमेरवी सरस्वो तुमची सव्यास आमची काळजो बारुया सरस्वराक आमच्या देवाक दिनवसूया बाबा आयज आमी तुका दिनवसा कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदाचो इतले कोणवायन तुवें आमचो मोग केलोय की तुज्या पुता आमकां आमचो सोडूंडार करून दिलोय जें जेजूस तुका मानतालें तेंच आमचे ही सवे तुका मानूंक पातक मत सोडून हेर सगल्यान आमची गोतीन जियोंक तुवें ताका पाठयलोय आदवान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशी तुजी करपेची देणी ओगडायली
पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून आतां सगळे देव तूं बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता. संसार होला तुझ्या वय बाबा सुखी तुका सोय सोय एस्पोयाची नापी येता तांका सोय Baba, koros pavitra sakla, pavitpanachi sir, te pavitrat me dalan deni pavit karo makta, santiyam kamche same Jesu Christa jikur and rukad. आपले स्कचिन कॉस्मरंग सुसिंग वेचे आधी ताने उडो घेतलो तुका इन्वेस्टमेंट तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोंत समर्पणशी. तीच पण जेवण जाल्यार सरी कावच घेतली तुका नव्यान इन्वेस्टलोरी आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे समेश घेयात आनी अंतले पियात ही म्हजी रक्ताची कांस नव्यान ससणी कोराची रगत फातकाचे बक्षून मेळच्याक तुमची वसोत आनी समेश म्हणजे बसोत ते वारोवतले हे म्हजे उगडासक करात. Bałtacu God podgotuje, Sumia Jesu, i moron, a my somorom tał, gdzie ponoci on ponami podgotał. Baba Jezucia ubirat, subli ubirat. Baba Jezucia monaco ani ponoci on ponaco mi bhakti pilgras kortał. Ani wolci vida sundu ani sarunici kans tuka समर्पिताव. तुझी मुखारियों का निज सेवा करूं कम का फाउ के ने इकोनॉमिक का दिन वस्ता अंजे शिकरण का श्योतेल हम समस्तां पवित्र बनेक टाइम कर्मना मक्ता सरस फराक के प्रतिमिच विसली पवित्र विचो ग्रास कर फ्रांसिस हमचे पाप सेवा फिलिप हमचे बिस्म सेवा अनेरा सोकले पादरिंग प्रतिमोकांत वादोए पनोचन पनसो बोरसो दुरन मेलेंटे हमचे सुकले पापनिच का कुतकोर तंकानिचे इष्टगुटीन मेले समस्तां तुझे पोजुरीत मुकामोल प्रिंग फाउल कर आमा समस्यांची दया करून मागता आनी खोर मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पुती बागेन सुसे बागेन धरून जाता सुरकालीर कमालवल्यान सगळे भक्तां बरोबर बागेन सेवाचो बरोबर ससच्या सुखान आमकां वांटो दी ताजे सांगाता तुजी महिमा गावन आमकां फावल कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तेच जेजू वरवीं तेच जेजू सांगता तेच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सुरपदेदार बापा सर्वंदोलन आणि वैभव तुका ससच्या ससनान सदांच एकवटान जिवन गो बायलांमध्ये भुरग्यांमध्ये समुदायान पवित्र सभेमध्ये एकवटाची खुणा आमी जावंक आनी जिवितान जिवंक देवाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजी कशी सर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं रायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पळोवन दिनाका सर्वेस्परा सुरवातली आमकां निवड दय करून जिवितान सुवस्के आमकां दी सोयींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरगुंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेक बरोवचो नोतरेकता तर आमकां तुज्या काकुतीन सर पातकांनी सुटय सर आकादांतली वाटाय सोय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांती आमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण सेवेच्या भावते दीश कालान तुजी कशी पण आमकां शांती दी तशी एकवटान संभाळ सुचयेता रासू चलयताय सासनाच्या सासनान समेची शांती सुद्दां काल तुजी सभे आसूं
एका अक्षर दिवया. Eventually, संस्कृत पाप करते थे शैले जाना अपेलन इस बाकी दुनिया के मजे बितने चे मका भावना मका बलाई के प्रार्थना सर्वपदे दादा देवा आमकां दिल्ले पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या सांत कायतानाची देख आमचे दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान सुरसुरायन आमच्या भाव भयणीची गरजाक आमी पावंक क्रिस्त आमचे सुमी अरवी सर्वेस्पोल तुमची सवे असून सर्वपदे दादा बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येत क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा गीत करुया सांत कायतान